बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याच्या नावी आमेन. सौम्याच्या भडव्यान मरियेकीस बिहाडली आणि ती पवित्र आत्म्यावरवी गर्भेत झाली. नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सुवासा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. Bagi Maria देवाचे माये आम्हा खातीर विनंती कर आता नेमच्या मरणाच्या काळी आमेन. आपले सौम्याचे साखर तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे ते जाऊं. नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सुवासा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. Bagi Maria देवाचे माये आम्हा खातीर विनंती कर आता नेमच्या मरणाच्या काळी आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्ये जियलो. नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सुवासा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. Bagi Maria देवाचे माये आम्हा खातीर विनंती कर आता नेमच्या मरणाच्या काळी आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हापासून विनंती कर. ख्रिस्ताच्या बसना आम्ही पावल जाऊच्या खातीर मागया ये सम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावर तुझ्या पुता ख्रिस्तान मनुष्यपण आम्ही जाणले त्याच्या कष्टाक आणि कुसावर जीवनपणाच्या आनंदात आम्ही पावशे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणाने व त्यास ख्रिस्त आमच्या सम्यामरी फात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रत्म्या जशी आधी तशा सदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रत्म्या जशी आधी तशा सदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रत्म्या जशी आधी तशा सदा आमेन. देवा गल्ल्या भडव्या मुजरा गल्ल्या भडव्या सर्गींचे मुजराचे दये दयेन मका दिलाय. बेन मुजी बेन मुजी मका रात भाग आणि सलई आमेन. सासना सोविश्व निरंतर प्रकाश संचय आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे राज आमका येव, तुझी कुशी जशी सरगार जाता तशीच या संसारान जाव. आमचो दिसपडतो ग्रास जमकंदी आणि आमचे सुकलेल्या आमची पत्ता बघत आणि आमकां ताळ्यान पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सुवासा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. Bagi Maria देवाचे महिमा आमच्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सुवासा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. Bagi Maria देवाचे महिमा आमच्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सुवासा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. Bagi Maria देवाचे महिमा आमच्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रत्म्या जशी आधी तशाच आणि सदा सर्वदा आमेन. एकडीभर आमचे सगळे माईक अनम्यूट करूया. सगळे आमच्या माईक अनम्यूट करूया. सांगा त्या मेळो आम्ही त्या सम्या सुधी करूया. सगळे कितले जाणां तुमकां माईक अनम्यूट करूंक जाता अनम्यूट करूया आणि फ्रीली विश्वासान त्या सम्याक थोडो वेळ आम्ही स्तुती करूया. हालेलुया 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 हालेलुया
hallelujah, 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 hallelujah. Ya Praise you, shira la Jesus. baradi Adore bara you, shira Jesus. baradi Adore gere you, baradi bara Jesus. shira la baradi bara shira Hallelujah, baradi gere hallelujah, baradi bara hallelujah, shira la bara bara. hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 Baba. hallelujah, Isadi hallelujah, sujata hallelujah. sumapita Baba. Jesus, Jesus, Ya brezra chadisa Jesus, ya Jesus, satila Jesus, tuja Jesus, burgyan Jesus, chada Jesus, sumapita Baba. Ya Jesus, budwara Jesus, chadisa Jesus, vishi Jesus. saram tuja pavitra Hallelujah, tuja burgyan hallelujah, Baba. hallelujah, Tuja hallelujah. puta Thank jischa you, bhog pavitra God, amal Jesus. raktan Baba. Ya hariya ka burgyan chada. Aradan to God, Jesus, God Jesus, Jesus, kurje Jesus. yekushve. Argania Avicha glove to God, garbantan. Jesus. Yedo My mushita man, teche God, jivi Jesus. kamplane che Hallelujah, kudancha hallelujah. bhautani tu uja supagor zabrav. Hallelujah, hallelujah, Dar tuja hallelujah, duta. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. hallelujah, Ria, hallelujah, ria, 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 hallelujah, ria, hallelujah, ria, ria, hallelujah, ria, ria. hallelujah, hallelujah, Hallelujah. hallelujah. Hallelujah, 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 Hallelujah. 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 Hallelujah, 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 Hallelujah. hallelujah, Ria, ria. hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 praise the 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 Jesus. Doni Hallelujah, Paulani hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dukasa Shiro word Jesus, representat hallelujah, Jesu hallelujah. to Jesus, kayakade Jesus, Jesus, chakadasa Jesus, Doni Jesus. hatachi buza Thank you, Jesus. baule Thank you, Jesus. Thank Dukasa. you, Jesus. Hallelujah. Thank Hallelujah. you, Jesus. Thank you, Jesus. Ria, Hallelujah, ria, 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 hallelujah, ria, ria. hallelujah, Shiro word hallelujah, hallelujah, representat. hallelujah, hallelujah. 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 Hallelujah, Hallelujah. hallelujah, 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 Hallelujah. hallelujah, Samarpan hallelujah. Devan Mak. Hallelujah, Gartana hallelujah. Sadi Karmak. Jesus, Hallelujah. Jesus, Jesus, Ria, ria, Jesus, ria, ria, Jesus, ria, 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 Jesus, ria, Jesus, ria, ria, Jesus, ria, ria, Jesus, ria, Jesus. ria, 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 Hallelujah, ria. hallelujah, hallelujah, Hallelujah. hallelujah, Hallelujah. hallelujah, hallelujah, Hallelujah. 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 Hallelujah, Jesus, hallelujah. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Stuti, Jesus, stuti, Jesus, stuti, Jesus, stuti. Jesus, Jesus. Jesus, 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 Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Organic love God, Jesus, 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 Jesus. Psalm 49, 7, 8, 9. कोणीस मुनीस आपणाचे सडवण करूंक सकना. आपले सडवणेचे मोल देवाक फारीक करूंक ताच्यान जायना. जीवाचे सडवणेचे मोल खरेंच व्हड ते मनशाचे तांकी भायर. दोडू दिवन सासनाक जी अशें करूंक जायना, पण केदीच पळयन अशें रावंक पळयन अशें करूंक जायना. म्हज्या आनी तुज्या सडवणाचे मोल खरेंच खरेंच ते व्हड जावन आसा. ते म्हज्या आनी तुज्या तांकी भायले आमच्यान फारीक करूंक जायना तसले. बापाक ते खंडे जावन कळीत आसले. त्या देखून ताणे आपल्या एकल्याच पुताक समर्पण दिले. ताणे आमचो इतलो मोग केलो. जॉन 3:16. ताणे आपल्या एकल्या पुताक आपल्या एकल्या पुताक ताणे संवसाराक भेटोवन दिलो. ताणे संवसाराक भेटोवन दिलो. ताचे पात्यतल्या हर एकल्यानी बादशावी जोडच्या पासून कोणाच नासयना जावच्या सासनीक जिवीत मेळच्या पासून ताणे आपल्या एकल्या पुताक समर्पण दिलं. आज आमचे खातीर रगत वारायल्लो तो तुमी आमचे मध्ये आसा. आमचे सांगाता तो आसा. आज त्या देखून त्या सुम्याच्या हातांत आमचे जीवित समर्पण दिया. 1 Corinthians 6:20. वर्ते मोल दिवन तुमका विकते घेतल्यात. वर्ते मोल दिवन तुमका विकते घेतल्यात. वय
चेतना देवाचे उतर साम 49:7 म्हणता, आपले सडवणेचे मोल देवाक फारीक करूंक ताच्यान जायना. मनशाच्यान आपल्या सडवणेचे मोल फारीक करूंक जायना. त्या देखून वर्ते मोल आपलेच मांस रगत वारवून त्या जेजून आमची सडवण केल्या. आमचे दोळे एक घडी भर आम्ही दांप्या, दोन्ही हात आमच्या काळजाचे दवरया. मुझे आणि तुझे सडवणेचे मोल कसले जावन आसा. जेजून कितले कष्ट सोसले नेगी, ते मुझ्या नी तुझ्या सडवणेचे मोल नेगी. ताका कंच्या राती बंदी केलो, त्या रातींतावन दुसऱ्या दीस खुर्साच्या मरणापर्यंत तो वळवळच नाही. ताका सोलोंक जायना तिल्ले, ताच्या पायाच्या खोटीक समेत दुखले, ताचे हात पाठीबाग गोयल्ले म्हणटा बरे येणार. ताका एक कडको उंडोय दिवन नातलो, पियोंक उदकय दिवन नातले. जाल्यार तो मुझे खातीर आणि तुझे खातीर सल्लो, जरबदाचे मार केले, खेबडायो थिंपी उडयले ताचे वयर, मुझे खातीर आणि तुझे खातीर. इतले सगळे जाल्या उपरांत त्या खुर्सार तावन ताणे म्हळे, बापा तांकां बक्षी, बापा तांकां बक्षी. कित्याक ते कितें करतात ते नेनात. आज ताणी केल्ल्या, ताणी आदारल्या हर एका पातकाच्या तांचे सडवणेचे मोल पळय हांव या काल्वारच्या दोंगरार तुका दिता आसा. तांकां सोडय बाबा, तांकां सोडय बाबा. देवाचे उतर म्हणटा मार्काचो वंजेल 11वो अध्याय 26 आणि 25. Gospel of Saint Mark chapter 11 24-25. देखून हांव तुमकां सांगता, कितें सकट मागण्यान तुम्ही मागतात ते तुमकां मेळ्ळांच म्हूण ना, आणि ते तुमकां मेळटलेच. या शिवाय मागण्यात तुम्ही उबे रावतना कोणाचेरी कांयपुणी विरोध असल्यार ते बक्षिया. तो सर्गीचो तुमचो बाप तुमकां बक्षितलो. आज आम्ही मागताव कितलेशे जाणा देव मुझे मागण्याक जाप दिना. मुझे कष्ट सोडूनच आसात, म्हजी पिडा गोडूच जायना. आज जोयेत पावंडो आनी बाकी आसा सांग पुरो नेगी. आनी हांवें कोणाक बक्षूंक आसा जावंक पुरो न्ही. आज म्हाका खंयच्याय व्यक्तीक पळयल्ल्या तक्षणाच जायना, ताचे नाव
ऐकल्या तक्षण अंगान जळता, समाधान पार जाता. म्हज्या मोगाच्या भयणी, म्हज्या मोगाच्या भावा, आज हांवें वरोन पळयचें तें कितें या सकाळींच्या मागण्या वेळार आज जेजू तुका उलो मारता आसा. आज पहिले त्या व्यक्तीकडे राचीत करून घेयसय. म्हजी पदकां खऱ्या तरान बोगसोची जाल्यार हांवें ताका बोगसोंक जाय. नातर हांवें म्हणचें तें आमच्या बाप्पा म्हणचें मागणें तें हांव खंयच्या कितल्या भावार्थान म्हणटा तें हांवें चिंतूंक जाय. तातूंत क्लियरली म्हणटा, जशें हांव म्हाका दुखयल्ल्यांक बक्षिता तशें म्हजी पदकां बोगोस. आज तुका दुखयल्ल्यांक तुवें बक्षिलां गी, म्हज्या मोगाच्या भयणी, मोगाच्या भावा, आज जेजू तुका उलो मारता आसा. खुर्सार तावन हांवें तुका बक्षिलां, तूं तुज्या पेल्याक बक्षिताय गी. आज एक निश्चय घेवया. आज ह्यो एक पावंडो, मस्त कष्टसो पावंडो जाल्यारय तो आमी करचेसो. पोरच्या सप्टेंबर 14 ब्रदर प्रकाशाचे 1 डे कन्वेन्शन आसले स्लाउंत, लंडन स्लाउंत आसले, ऑनलायनीचेर आसा. बरें ब्रदर प्रकाशाचो टॉक ऐका, बरें करून ऐका. कितलें बरें करून ताणें सांगला. आमी कितें वजें वयते आसा तें तांकां बाधक करना, आमकांच बाधक करता. आज हेरांक हांवें बक्षिनांतल्या वरवीं ज्या कोणाक हांवें बक्षूं ना त्या व्यक्तीक न्हय, आज म्हाकाच प्रॉब्लेम. आज म्हजेच मागण्याचे प्रतिफळ म्हाका मेळटत ना, ब्लॉक जाला. आज म्हजीच पिडा गोड जातात ना, आज म्हाकाच समाधान ना. तर कितें फायदो हांवें ना बक्षणें दवरून. आज त्या सुम्या लागीं मागया, त्या कृपे पासून मागया. आज सुम्या ती कृपा दी, बक्षोवची कृपा दी. जावंक पुरो त्या व्यक्तीन दिल्ले घाई मस्त गोड आसा जावंक पुरो, जाल्यार सुमी तुका कृपा लाभयता. आज या घडये तूं आशयताय या ना बक्षणांत सुटका जोडचे खातीर तुजे दोनी हात उक्ते दवर आनी त्या व्यक्तीक समर्पण दी. थोडो वेळ परत एक पटी आमी घट्ट तळ्यान 2 मिनटां स्तुती करया. हालेलुया, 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 हालेलुया. रे शिराला बरा दि बरा, शिराला बरा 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 बरा. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. जेजू बाप्पा, या नाबक्षण्यावर कितल्या वर्ष स्टक झाला, ब्लॉक झाला बाप्पा. आज बक्षूंची कृपा दी आणि जी कितें बेसवा ब्लॉक जाल्यात तुझ्या पुता जेजूच्या नावान ती उक्ती जावं दी. हालेलुया, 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 हालेलुया. हातपुरा जेजू तुका या घडये स्पर्श करतेसा. हालेलुया, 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 हालेलुया. राईट साइडीक पेंटाची गांठ तुका दुख आसा, जेजू तुका या घडये स्पर्श करनासा. हालेलुया, हालेलुया. बक्षून माग, बक्षून माग. जेजू तुका स्पर्श करता. रिकॉन्साइल कर, घट्ट निश्चय घे. देवसराच्या फुसलोण्याक
मकान दिना का छापात पडला का आज सणे दवरताय तर जेजूक महिमा दिनाय देव सरा महिमा देताय आज जेजूक महिमा दिवचे भुरगे हांवें आनी तुवें जावंक जाय हालेलुया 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 रिया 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 ना बघसणे जेजूचे फळ नाही पवित्र आत्म्याचे फळ नाही हालेलुया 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 तुवें जेजूची भुरगे जावंक जाय हांवें आनी तुवें जेजूचे इश्ट जावंक जाय ते खातीर जेजू म्हाका आनी तुका आपयते आसा हालेलुया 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 ऍसिडिटीचे इश्यू जेजूक समर्पण निर्माण हालेलुया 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 हायेस्ट ऍसिडिटीचे इश्यूज ना बक्षण्याद्वारे येतात बक्षण माग हालेलुया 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 रिया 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 जेजू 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 स्तुति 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 हालेलुया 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 जेजू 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 लेफ्ट बुजाचे गांठ दुखाचा जेजू स्पर्श करण्याचा हालेलुया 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 जेजू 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 हालेलुया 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 जेजू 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 हालेलुया आज दोन्ही हातांच्या वयर भार्या आणि माग्या आज पहिलं पावंडो हांवें म्हाका दुखयल्ल्यांक बगसून तांचे पासून मागोंक जाय जेजून सांगला तांचे पासून मागा दुस्मना पासून मागा तांकां बक्षी आनी तांचे पासून मागा ह्या पहिल्या पावंड्यांत आज कोणें आमकां दुखयला आमचे दोळे धांप्याय कोणें आमकां दुखयला कोणें आमचें नांव पाड केलां आज तांचें नांव आयकतनाच समाधान बिकट जावंक पुरो जावंक पुरो तांणी उलयल्यारच जायना जावंक पुरो आज तांकां बगसून मागया दोनी हातय रुबान ह्या पहिल्या पावंड्यान आज हे उतर 3 पटी क्लेम कर मागया आज ती खंय आसल्यारय आशिर्वादीत जावं दी आशिर्वादा तांचेर देंवून येवं दीत तांचेर आशिर्वादा देंवून येताना सायमल्टेनियसली आमचेरय आशिर्वाद देंवून येतात त्या देखून दोनी हातय रुबान हे उतर सांगाता म्हणून 3 पटी घट्ट ताळा रिपीट करया नंबर्स 6:24-26 सर्वेस पर तुका आशीर्वाद दिव का सर्वेस पर आपल्या मुखामळ प्रकाश तुझे फासको आणि तुझी दया करो सर्वेस पर आपल्या मुखामळ तुका दाखव आणि तुका शांती देव नंबर 6:24-26 सर्वेस पर तुका आशीर्वाद दिव आणि तुका सांभाळो सर्वेस पर आपल्या मुखामळ प्रकाश तुझे आणि तुझी दया करो सर्वेस पर आपल्या मुखामळ तुका शांती देव नंबर 6:24-26 सर्वेस पर तुका आशीर्वाद दिव आणि तुका सांभाळो सर्वेस पर आपल्या मुखामळ प्रकाश तुझे फांको आणि तुझी दया करो सर्वेस पर आपल्या मुखामळ दाखव आणि तुका शांती देव नमान मरिये कृपेन भरले समृद्धी सुबह आसा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू भगवती मरिये देवाची मेरी आमा बाप्या गाती प्रतिका आता आणि वरच्या वरान आमेन ह्या दुसऱ्या पावंड्यान माग्या विशेष रान आज आमच्या ना बक्षण्याद्वारे आमच्या जिविताचेर देवून येजे जाल्ली कितलीशी बेसावां ब्लॉक जाला दोनी हातय रुबान माग्या घडी पडो बापा मुझ्या ना बक्षण्याद्वारे सभार बेसावा हांवें ब्लॉक करून घेतला बापा आज त्या व्यक्तीक बक्षून मागताना ते बेसावा मुजेर मुज्या कुटुंबाचेर
उक्ती कर. या ना बक्षणाद्वारे म्हज्या कुटुंबाचेर या म्हजेर आयिल्ले एक कश्ट पिडा या हर एक तराचे नेगेटिव्हिटी जेजूच्या अमोलेक रक्तान बांधून जेजूच्या कुर्सावळान घाल. आज तुझे समाधान म्हज्या जिवितांत येऊ दे. आज तुझे समाधान म्हजे कुटुंब अनुभव करू दे. आज म्हज्या कुटुंबाचेर आणि म्हज्या जिविताचेर जी बेसावा तुवें म्हजेर देवयल्ली हांवें अनुभव करूनात, आज ती बेसावा उक्ती जावं दे म्हणून सांगाता. म्हणून हे उतर 3 फावटी घट्ट तळा रिपीट करूया. नंबर 6 नंबर 24 to 26. सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद देऊन तुका सांभाळ. सर्वेस्पर आपल्या मुखामुळे तुका प्रार्थना करू आणि तुझी दया करू. आणि तुझी दया करू. आपल्या मुखामुळे सर्वेस्पर तुका दाखव आणि तुका दाखव शांती दे. आणि तुका शांती दे. 6:24 to 26. नंबर 6:24 to सर्वेस्पर तुका 26. आशीर्वाद देऊ आणि तुका तुका आशीर्वाद देऊ आणि तुका सांभाळू. आपल्या मुखामुळे प्रकाश आपल्या दे. मुखामुळे प्रकाश तुझे फंको आणि तुझी सर्वेस्पर दया आपल्या करू. मुखामुळे तुका दाखव आणि आपल्या तुका मुखामुळे शांती दे. तुका दाखव आणि तुका शांती देऊ. नंबर नंबर 6:24 to 6:24 to 26. 26. सर्वेस्पर सर्वेस्पर तुका तुका आशीर्वाद आशीर्वाद देऊ देऊ आणि आणि तुका तुका सांभाळू. सांभाळू. सर्वेस्पर सर्वेस्पर आपल्या आपल्या मुखामुळे मुखामुळे प्रकाश प्रकाश तुझे तुझे फंको आणि तुझी दया करू. सर्वेस्पर आपल्या सर्वेस्पर मुखामुळे आपल्या मुखामुळे दाखव तुका आणि दाखव तुका आणि शांती दे. तुका शांती देऊ. नमान मरिये कृपेन भरले तुम्ही तुझ्या सगळ्या स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगवंती मरिये देवाची माय आम्हा पापियांका आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. तिसरं पावडो आज मागया. आज सभार वाईट सवयो आमका सभार वाईट सवयो आमका आस्कत करतात. सभार वाईट सवयो आज आमका देवातान पयसोरते आसात. आमका कळीत नसल्या परी आमची आशीर्वादां सोर्नवरते आसात. म्हज्या मोगाच्यानो सोर्नवरते आसात. त्यो वाईट सवयो देवतां येनात. तसो अधिपती दुसरोच आसा. ह्या देखून आज मागया विशेषरान आमका त्या वाईट सवयेतान सुटका मेळच्या पासून मागया. आज मागया विशेषरान एक अस्कद काय आमकां सोडून वचूं दी. हर एक अस्कद काय आमकां सोडून वचूं दी. हर एक तराचे एडिक्शनांतान सुटका मेळच्या पासून मागया. हर एका अस्कद काय सुटका मेळच्या पासून मागया. जावं पुरो गॉसिप, जावं पुरो जड्ज करचे, जावं पुरो सोशल मीडियाचे एडिक्शन, जावं पुरो हांवें फेमस जायचे, म्हज्या कुटुंबान फेमस जायचे, म्हज्या भुरग्यान फेमस जायचे, आमकां हेरांनी पळयचे. हे डिझायर सोम्यातावन येना. सोम्यातावन येना. जेजू म्हणटा आमी कलते जायचे म्हणून. जर खंयच्याय एका जेवणाक आमी वेताव जाल्यार देवाचें उतर जेजू म्हणटा तूं फाटली बसका घे म्हणून. फाटली बसका जाय. ल्हानसा ल्हान जावंक जेजू शिकयता. आज विशेष हर एक असली अस्कद काय कंटिन्यू उलयते रावचे रावचे ना. सिराकाच्या पुस्तकान देवाचे उतर म्हणटा 6 उतरां आसात थंय फातकान तावन मेकळे रावंक साध्य ना म्हणटा. सिराक असो बरयना. विशेष मागया
ती कृपा आमकां मेळचे पसून सांगात म्हणून हे उतर 3 पटी घट्ट तारा रिपीट करया. नंबर 6:24 to 26 सर्वेस पर तुका आशीर्वाद देव आणि तुका सांभाळो. पर आपल्या मुखामुळाचो प्रकाश आणि दया करो. तुझी दया पर करो. आपल्या मुखामुळे तुका दाखवतो आणि तुका शांती देव. नंबर 6:24 to 26 सर्वेस पर तुका आशीर्वाद देव आणि तुका सांभाळो. सर्वेस पर आपल्या मुखामुळे प्रकाश दाखव आणि तुझी दया करो. पर आपल्या मुखामुळे तुका दाखव आणि तुका शांती देव. नंबर 6:24 to 26 सर्वेस पर तुका आशीर्वाद देव आणि तुका सांभाळो. सर्वेस पर आपल्या मुखामुळे प्रकाश आणि तुझी दया करो. सर्वेस पर आपल्या मुखामुळे तुका दाखव आणि तुका शांती देव. नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सुमयासा स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगवती भगवती मरिया मरिये देवाची माता, आम्हा पापियांका विनंती करा आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला. मग या विशेष रान या चौथ्या खणान आमच्या भुरग्यांक समर्पण देवया. आमच्या कुटुंबाच्या हर एका सद्यान विशेष रान समर्पण देवया. मग या सोम्याचे स्पर्श आमच्या कुटुंबाचे आमच्या भुरग्यांचे देवून येवचे पसत विशेष रान. मग या आमची भुरगी आशीर्वादी जाऊ दे, शिकपाचे आशीर्वाद मेळचे पसत मग या विशेष रान. मागी विशेष रान इतली भुरगीं वायट एडिक्शनां पडल्यान त्या एडिक्शनांत जावन सुटका मेळच्या पसत मागया. तशेंच समर्पण दिवन मागया. कितले युवा जण सैरीक सोदते आसात, कितली युवा जण काम नासतना आसात, कितली युवा जण वायट संगतपणां आसात, त्या हर एका भुरग्यां पसत मागया विशेष रान. कितल्या जणांनी आमच्या लागीं मागोंक सांगला तांच्या भुरग्यां पसत सोम्याच्या हातान समर्पण देवया. रियान्ना म्हणल्यार भुरग्याक समर्पण देवया. सोमे ताका स्पर्श करून दी. हर एक ताचेर असलो ताप कंप्लीटली जेजू गुण करून दी. मागया विशेष रान. तशेंच ह्या कितले जाणां भुरगीं आसात, आमच्या कुटुंबां असले भुरगीं, आमच्या भोंवतणी कितली भुरगीं पिड्यास्त आसात, तांकां समर्पण दिवन सांगाता मेळोन हे उतर 3 पटी घट्ट ताला रिपीट करया. नंबर 6:24 to 26 सर्वेस पर तुका आशीर्वाद देव आणि तुका सांभाळो. सर्वेस पर आपल्या मुखामुळे प्रकाश दाखव आणि तुझी दया करो. सर्वेस पर आपल्या मुखामुळे तुका दाखव आणि तुका शांती देव. नंबर 6:24 to 26 सर्वेस पर तुका आशीर्वाद देव आणि तुका सांभाळो. पर आपल्या मुखामुळे प्रकाश दाखव आणि तुझी दया करो. मुखामुळे तुका दाखव आणि तुका शांती देव. नंबर 6:24 to 26 पर तुका आशीर्वाद देव आणि तुका सांभाळो. सर्वेस पर आपल्या मुखामुळे प्रकाश दाखव आणि तुझी दया करो. सर्वेस पर आपल्या मुखामुळे तुका दाखव आणि तुका शांती देव. नमान मरिये कृपेन भरले सुमित्र सुवासा स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगवती मरिये देवाची या आकड्याच्या कणान जाता जाल्यार आमी दिंबेर पडया. दोन्ही हातांच्या वयर उबारया. कितले जाणांनी आमच्या लागीं मागोंक सांगला विंगड गरजां पसत तांकां सोम्याच्या हातान समर्पण देवया. ह्या युट्यूबाचेर कितले जाणां मागोन आसात, म्हाका विशेष तांकां सोम्याच्या हातान समर्पण देवया. सिरिल फर्नांडीस, जुलियन मस्करेनस, मायकल, सुरेश, जुलिएट, लूसी डिक्रूज, लॉरेन्सिया फर्नांडिस, वेनिटा फर्नांडिस, नैन्सी लोबो, अफिल, रॉकी, रेचल, लीजा, रेनी,
सजिता, कितल्या जणांचे सिव्हिल आयडीचे इश्यूज असतात, कितल्या जणांचे कामाचे इश्यूज असतात, कितल्या फायनान्शियल समस्या असतात. कशे समर्पण दिवन मागया. रिना म्हणल्या बणीच्या सगळ्या गरजो समर्पण दिवया. एका भुरग्याचे रेसिडेन्सचे इश्यूज असतात, एका भावाचे रेसिडेन्शियल इश्यूज असतात, सोम्याच्या समर्पण दिवया. लिल्ली म्हणल्या बहिणीपासून विशेष समर्पण दिवया. सेकंड स्टेज कॅन्सर म्हणून डायग्नोस झाला, विशेष समर्पण दिवया. आणि कितले जण आमच्या लागी मागूंक सांगला त्या हर एकल्यान सोम्याच्या तान भेटून दिवया. आणि कितले जण असतात, मेल्सी रॉड्रिगस ह्या बहिणी सोम्याच्या समर्पण दिवया. ते सगळे दुबईचे या कतार काही त्याने ट्राय केला, जॉब अप्लाय केला, विशेष ते ऍप्लिकेशन सोम्याच्या समर्पण दिवया. रैना, जियाना, जानिक, विजय, हिल्डा, प्रतिष्ठा, लॅन्सी, लनित, अनिता, आश्लिन, ट्रीजा पिंटो, लीना, मेल्विन, शेरल, सोनल, टोरेजा, प्रतिष्ठा, सिल्विया, सान्सिया, आयरन, ऑस्टिन, अरुण वॉस, डेरिल, जेन, अनोरा, बेनेडिक्टा, अँडी, जेनिसिया, जिशेल, सिंड्रेला, जेम्स, जेसी, जॉयस, मायकेल, जूलियट, स्टेफानी, जेसन, स्टीफन, लीना वॉस, लीना डिसूजा, लिडविन, वेलेरियन, सोनल, ऑर्डलिन, हेनरी, मार्गरेट, क्रिस्टन, मिल्बर्न, मरिया, प्रिया, अनिल, अग्नेलो, रीना, अरुण, टेरेजा, काश्मीर, तारा, वृंदा, रॉकी, रेनविक, सविता, अनिल, ग्लोरिया, सिरिल लोबो, दिव्या, रॉनी, क्लारा आल्वा, सिनेला, रॉबर्ट या एकल्या सोम्याच्या तान भेटून दिवया. आणि कितल्या जण आमच्या मागण्याची ह्या घडी गरज असा तर एकल्या समर्पण देऊन सांगत आहे मिळवून येऊ तर 3 पट्टी गट्ट तना रिपीट करूया. नंबर 6:24 to 26 सर्विस तुका आशीर्वाद देऊन तुका सर्विस पर आपल्या मुखामुळे नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सुवासा स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू दोन्ही हातांचे वैर उभार्या. विशेष सगळे कॅनडा सोम्याच्या समर्पण दिव्या. कॅनडाचे सगळे गव्हर्नमेंट हांगासो प्राईम मिनिस्टर मार्क कार्नी, सगळे पॉलिसी मेकर्स हांगाचे सगळे फिरगर्स आवासा तो जागो विशेष लेथ ब्रिज म्हणलो जागो या हांगाच्यो 4 फिरगर्स आणि हांगाचे फिरगर्स या जायक आणि तसेच सगळे हांगासर लोक सोम्याच्या समर्पण दिव्या. हांगासर विशेष समर्पण दिव्या. हांगासर एक रिट्रीटाचे मांडावळ तसेच नवी जमतचे मांडावळ सोमी घालच्या पासून सांगाता म्हणून घट्ट तळा रिपीट करूया, स्तुती करूया. हालेलुया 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 बले इथल्या वडा संख्येन सगळ्यांना कृपाला बले आज विशेष तुझे सगळ्या भुरग्यांक समर्पित हर एक आमच्या गरजो समर्पित तुझे उत्तर सांगता जेजू जेजून सांगला मुझ्या नावान तुम्ही कितेही मागला आज विशेष आमच्या हर एक एक आमचे गरजो हर एक आमचे उणे पण समर्पित मागता तुझे प्रमाणे तुझे महिमे पण सोडतो आज विशेष आमच्या जीवितान जे कितें बरें आसा ते प्रोवाइड कर भायर भितर वयता तो
आणि Jesus, संभाळ Jesus. हर एक Hallelujah, घडी तुझे hallelujah, दैविक hallelujah, दैविक स्पर्श Hallelujah, लाभय hallelujah, दैविक hallelujah, जाणवाय नमका hallelujah, सलांवरून hallelujah, मगता hallelujah, आमेन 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 hallelujah, hallelujah, मान hallelujah. मरिये hallelujah, कुरपेन भरले hallelujah. सुमदियो सुमायाचा स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू Bagi Beri jemaat cuma Jemaat maaf yang Ama hati Bapia runasi Kati rata ni Rata campur nasi Nincha kali Varaja amin. Amen. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रत्म्या Dishadi Tusata and Nada pada Sudasota. amin. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. विशेष तरान दोन्ही बुजानी कोणाक दुःख असले जेजून त्या व्यक्तीक स्पर्श केला विशेष रान कोणाक ते हिलिंग झाला तुम्ही चेक करा आणि तुमची टेस्टमनी 9900332411 परत सांगता 9900332411 या नंबराक टेस्टमनी दंड दिया आणि तुमका तुमचे खंयचे पिटिशन असतात ते पिटिशन तुम्ही दंड दिया तसेच आज बुधवार आज संजेर 27:57 8:30 वरांचेर कुवेटचो टाइम इंडियाचो टाइम 9:45 to 11 पावणे 10 वरां जावन 11 वरांचेर विशेष प्रेज एंड वर्शिप आणि वर्ड ऑफ गॉड आणि हिलिंग सर्विस आसतले ब्रदर सॅम प्रेज एंड वर्शिप चलयतलो तशेंच ब्रदर एलियास टॉक दितले तशेंच हिलिंग सर्विस चलयतले विशेष रान तुम्ही चड आणि व्हड संख्यान तुम्ही जॉईन जाया या संजेच्या मगण्यात विशेष रान तशेंच आज आमचे इंटरसेशन आज आमचे मगणे आसा डिवाइन वर्ड फाल्यां सिटी इगर्जींत होली फॅमिली को कॅथेड्रल थंयसर होली फॅमिली हॉलांत आमची मग्न जमत आसा तुम्ही सगळे कोण कुवेट आसात तुम्ही जॉईन जाया हेरान तुम्ही सांगा वडा संख्यान जाया देव तुमकां आशिर्वादांनी बेसावांनी आणि कृपेन बरोवन दी गॉड ब्लेस यू ऑल Thank you, brother. God bless you. God bless you too. Thank you, brother. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, brother. Thank you, brother. Praise the Lord.